त्याने आता स्टेटमेंट दिलं, विशालान स्टेटमेंट दिलं, विशालान नाव बी क्लियर सांगलें. ते हातून म्हाका दिसता इतले लोक आयल्या पळय न्ही तुमी आनी तुमी एक्शन आनी एक्शनाची आमी फाटीफूट रावपाना. इमिजिएट एक्शन घ्या. FIR करून अरेस्ट करा. क्लियर. सो पुलीस जेन्ना अरेस्ट करपाक वयता आमच्या वयच्यान आमी हेल्प करूया. सो दॅट डेट एक्यूज पळोवन मेळून आसपाना आमी आमगेले हेल्प करूया. हय सपोर्ट करूया. सो FIR त्याच्याने एक आसा की खंयसून म्हणजे मोपा एअरपोर्टाचेर जावं दाबोळी एअरपोर्टाचेर सगळ्या कडेन तुमी सांगून रेल्वे स्टेशन कित्याक सांगपाक येना खंयसून कित्याक व्हडल्या बापायचो तेच्या तकलेर हात आसल्या कारणान तो कितेंय करूंक शकता, चकमा दिवंक शकता. म्हणून मातशें प्लीज हेजे कडेन सगळे कडेन एक फावटी FIR रजिस्टर केली म्हणटकीर तुमी मेन म्हणल्यार वायलन्साची मेसेज घाला. फोटो तुमकां मेळटलो फेसबूक हेजेर तेजेर आनी फोटो जाता तितले बेगीन सगळे गोंयची पुलीस स्टेशनां पावया. एअरपोर्ट, रेल्वे स्टेशन, बस स्टँड, चेकपोस्ट कितें आसा तितलें मेळना जाल्यार मागीर फुडले प्रोसिजर ओके आमी भायर आसा. FIR तुमगे येता स्टेट सब्जेक्ट हो व्हडले इशू हो सोशल इशू जाला. सो आमी कितें करया पुलिसांक आमी आनी आमी तेंगेलोय फोर्स कमी आसा. सो आमच्या वयच्यान आमी कितें करपा आतां आमी करया. कळ्ळें. आमी आमच्या भुरग्यांक फोन बीन मारून खंयच्यान लोकेशन बिकेशन आसता आमी ट्रेस करया. हय लक्ष दवरपा चालू आसा. पण हांगा फोटो आसले तुझ्या जाग्यार फोटो आसता न्ही ना आयचीच सलमान खाना खेळपाक न्ही आतां हिरो आमगेलो फोटो सगळ्या कडेन आसतले. आनंद बाबूय मरे आनी उरला कितें 17 खंयचे कितले आसता कोणा कितें जायना कितें जालें माय बंद भाई भाई विचारल्या भाई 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 ना आता FIR तांकां येवनी मरे सगळ्या मागीर तो मागतालो सगळे मागताले कितें हय राव सांगता मरे ताकाय येवनी मरे बेगीन बेगीन बरोबर दिता उदय बरोबर सिद्धार्थ भितर ना ना ह्या प्रकरणात सिद्धार्थ स्लो उलयता मागे मातशें क्लियर आस मरे व्हिडिओ क्लियर आस न्हू मातशें वाटी जाला पुलीस स्टेशनार एक मिनट न्यायाक आमी मेळिल्ले आसा. देखीर ज्या बेजिसाचेर आमच्या फुडारी न्यूजपेपरान हाडलें आनीक खऱ्यांनी एक दुर्दैवी म्हणटा तशें हांव जे अशें घडप कुडचड्यार आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आज सगळीं कुडचड्या वयली मॅक्झिमम यूथ जमले आसा आनी ह्या हेजो निशेधय करता आमी सगळे आनीक ह्या हेजे इमिजिएट जे आसा अरेस्ट जावचो आनी तेजी इन्व्हेस्टिगेशन जे जावन कितें आसा कोणी फाटी फुटी सगळे आसा ते सगळे भायर येवचे म्हणून सगळ्यांक रिक्वेस्ट केल्ले. त्या प्रमाणे आज फुडारीचे आमचो विशाल बाबान येवन तेणे स्टेटमेंट दिल्लो आसा. तेणे आपल्या कडेन एविडन्स कितें आसा
तेय दिल्ले आसा म्हणटकीर आमी PIAक मेळपाक गेल्ले आनी हेचेर तूं आतां कितें करता काय म्हणून विचारपाक गेल्ले तेणी सांगला आपूण इमिजिएट आतां आपल्याक ते कळ्ळें आसा आनी आपल्याक ते क्लियर जाल्लें आसा केस FIR रजिस्टर करता आनी आपूण अरेस्ट करता म्हणून तेणी सांगला म्हणटा त्या हेका लागून आमी सगळे रावल्ले आसा आनीक FIR रजिस्टर जावन कितें आसा ती वयर सकयल सगळी ज्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो सगळ्यो भायर येवच्यो सगळ्याची मागणी आसा आनी आमी जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा ताका पूर्ण पाठिंबा दिवपाक आमी सगळीं जाण हें आसा आनी जे सहकार्य आमचे कडल्यान जाय तितलें सहकार्य करपाक आमी रेडी आसा आनी ज्यो गोश्टी घडपाक जायना खंयच घडपाक जायना हांव म्हणटा कुडचड्यार न्ही गोंया सुद्दां अशें घडपाक जायना आनी घडल्यो जाल्यार त्यो हांकां फाटीं फुडें खंय कोणाक हें माफ करपाना ह्या हेचेर आमी ठाम आसा आनी ह्या हेचेर कितें जर तर अशें वयर सकयल जाता आनी लिपपाची खंय जर तर गोश्ट जाता जाल्यार ती मातशी सुद्दां आमी फुकोवन घेवची ना आनी मातशी सुद्दां आमी ताका हें दिवची ना म्हणटकीर आमी आतां PIA मेळोन PIAन इमिजिएट आपूण एक्शन घेता आनी अरेस्ट करता म्हणून सांगलें आसा आता तुमकां आतां जनप्रतिनिधी जाल्ले कारणान कितें टायम कित्याक लागलो कोणाक म्हणजे येवपाक म्हळ्यार हांव नासलो कुडचड्या लोकांक हांव नासलो पण हांव आयलो पळय हांगा आनीक म्हाका जेन्ना पळय हांव हें सकाळ साकून इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा जो पर्यंत ज्या हेणे पेपर न्यूज पेपरान तेणे आपलो स्टेटमेंट दिना आनी खरी कितें तें गोश्ट सारकी कळना न्ही तो पर्यंत आमी त्या गोश्टीचेर तेंचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसलें म्हणटकीर आतां तो भितर आसलो आनी तेणे आपली जे एविडन्स हें तें कितें आसा तें दिलें म्हणून तेणें सांगलें आनी आमी तेका मेळ्ळे म्हणटकीर आतां PIAक आमी मेळोन PIA तूं आतां हेचेर कितें करता म्हणून आमी विचारपाक आमकां हक्क आसा आनी विचारपाक ती केस क्लियर जाता म्हणून आमी आतां सारके टायमार आमी PIA फुडें उलोवन ते कितें म्हणटा तेजें आज आमकां कळ्ळें आसा बोला बोला अरेस्ट करो अरेस्ट करो बलात्कारी को अरेस्ट करो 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 आणि